नमस्कार. हांव नारायण श्रीपाद कारेकर, अखिल गोवा व्यापारी महासंघाचो अध्यक्ष. म्हाज्या बरोबर आसात ते बाब यशवंत बाबा गवळकर, हे आमचे ऑल गोवा मोर्चा फेडरेशनचे जनरल सेक्रेटरी. आमी आज पर्यंत जी वाटचाल केली ती म्हणल्यार व्यापाऱ्यांचेर वेळावेळाचेर केन्ना आमचेर संकट येयला, आमचेर घालो घातलो गेलो तेन्ना आमी सगळे व्यापारी एकजूट जावन ते प्रश्न सोडोवपा खातीर आमी कार्यरत रावले. आनी हेच आमच्या सगळ्या एकजुटीन आनी एकाग्रपणे काम केल्यामुळे आमकां यश मेळत गेलें. आयज आमचेर व्हडलो आघात म्हणल्यार ज्यो गोंयान आमच्यो 13 म्युनिसिपालिटी आसात तितून जास्त करून इफेक्टेड म्हापसा आनी बिचोली आनी काही प्रमाणान सांगे अशा प्रकारच्या म्युनिसिपालिटीन एरियर्स नांवाचो प्रकार त्या मुसळ्या चीफ ऑफिसरान दाखोवन व्यापाऱ्यां कडसून वसूल करपाचो प्रयत्न केलो. कारण इतलें ठरलें जे नोटिफिकेशन 21 ऑगस्ट 2025 डायरेक्टरान काडलें. सांगतना आमकां हेतू सांगलो असो की तें नोटिफिकेशन काडलां की सगळ्यांची जी लीज एग्रीमेंट आसा ती रिन्यू करची अशा प्रकारचो हेतू आसा, म्हणून आपूण तें लीज एग्रीमेंट करपा खातीर हें नोटिफिकेशन काडलें अशा प्रकारे आमकां सांगलें गेलें. परंतु भितरलो जो हिडन जो कितें हें आशिल्लो अजेंडा तो म्हणल्यार तेज्या नांवा सकयल तेणें म्हटलेलें की जे कितें ड्यूज आसात ते ड्यूज तुमी सगळ्यांनी ते फारीक केल्या उपरांत तुमचें हें लीज एग्रीमेंट रिन्यू जातलें. परंतु कालांतरान त्या नोटिफिकेशन जें बरयल्लें आसलें त्या नोटिफिकेशन म्हटलेलें की 2 म्हयने जे दिल्ले त्या 2 म्हयन्या भितर तुमी सगळ्या व्यापाऱ्यांनी एप्लिकेशन करपाक जाय तुमचें लीज एग्रीमेंट करपा खातीर, रिन्यू करपा खातीर. आनी विदीन दॅट 2 म्हयन्या भितर जर रिन्यू करिना जायत जाल्यार तुमचें जें आस्थापन आहा ती इलिगल आनी अनऑथरायज थरले वतले आनी मागीर चीफ ऑफिसर त्या दुकान तुमचे ताब्यात घेवन ताका सील ठोकतलो अशा प्रकारचे तेणें तें नोटिफिकेशन काडलेलें. आनी त्या नोटिफिकेशन म्हटल्यार जर तुमचे कितें हे आसात म्हणणे आसात जाल्यार तुमच्या म्हणण्याचे कितें एरियर्स आहात ड्यूज आहात ते फारीक कर आनी मागीर तूं म्हणणें तुजें कितें तें मांड अशा प्रकारचे ते नोटिफिकेशन फुडें म्हटलेलें आसा. आनी ते म्हणटा आसतना म्हटल्यार कितें की तें एप्लिकेशन कितें आसलें तें पूर्ण रुपी तें भरलेलें आसूंक जाय. पूर्ण आसूंक जाय. आतां पूर्ण म्हणजे कितें म्हणजे सगळे जे एरियर्स आहात ते सगळे बरोवन ते फारीक करून बी अशा प्रकारचे तो जेर उल्लेख जाता कितें असो व्हडलो एक सस्पेन्स कसो आशिल्लो. म्हणून आमी ते कालांतरान मागीर उठाव केलो. मागीर आमी अखिल गोवा व्यापारी महासंघा तर्फे आमी UD मिनिस्टराक रिप्रेझेंटेशन दिलें की अशें अशें आहा तें चुकीचें आसा, आमचेर अन्याय जाल्लो आसा. कारण म्हापसाचेर हो व्हडल्या प्रमाणांत चड दुकानां आसल्यामुळे मोठ्या प्रमाणांत अन्याय जाल्लो आसा. डिचोलीचेर जाल्लो आसा, मागीर बाकीच्या मुसळी जाल्लो आसा. त्यामुळे हो अन्याय दूर करपा खातीर प्रयत्न जावचो अशें आमचे मागणे आमी केले तितून. आनी खरें म्हणल्यार हे मागण्या करता करताच मदीं अशें आयलें की ती एरियर्स संबंदी 2 म्हयने दिलेले बाबा एरियर्स काडल्यामुळे एप्लिकेशन करपाक 2 म्हयने दिले. 2 म्हयने दिवाळेच्या काळान ते सोंपपाक आयले. म्हणून मागीर ताका मुख्यमंत्र्याक आमी वचून मेळ्ळे. तेन्ना मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आपूण तेच्या खातीर कॉरेस्पॉन्डंट काडटा, तुमकां आनी टायम वाडोवन घेता. डायरेक्टराक त्यामुळे डायरेक्शन दिलें की तूं तें वाडोवन दी. त्यामुळे आनीक तेणें 3 म्हयने वाडयले. अशे 5 म्हयन्याचे ते कॉरेस्पॉन्डंट काडून ते टायम लिमीट वाडोवन घेतली. परंतु त्या 5 म्हयने वाडोवन सुद्दां लीज एग्रीमेंट एकूच जावंक ना. कारण कितें तर तेणें ते एरियर्स दाखयले. कोणाचे 5-5 लाख, कोणाचे 6 लाख, कोणाचे 4 लाख अशा प्रकारचे एरियर्स दाखयले भाड्यान ते देण्या म्हणून. त्यामुळे सगळ्या कडेन घबराट निर्माण जालेली. आनी व्यापाऱ्यांक कळनासलें बाबा हे खंयचें काम बी काडलां. आमी रेगुलर भाडें फारीक करतात. कांय जाण आमी मार्च 2024 भाडें फारीक केला. तरी आसतना आपले ड्यूज खंयचे अशे प्रकारे सगळ्यांचो एक प्रश्नचिन्ह आशिल्लो. आनी सगळे जाण मातशे घबरूफाट म्हणजे भिल्ले सारके बाबा हे कितें म्हणून नाकालें आमचेर. पयलीं आमचो धंदो कसो चलता तो आमकां खबर आसा. कांय जाण कोणी बँकेचे लोनां काडलेले आसात ते फारीक करतात ते सामके थकलेले आसतात. आनी गिरायक आसली पण मदीं काळान वेगवेगळे हे येता, डिप्रेशन येता, बाजार सगळो चलना. कांय जाण म्हणटा आपण बोणी जायना आनी आतां फाटले ड्यूज जाल्यार खंयचे फारीक करपाचे अशा प्रकारे सगळ्यांचेर व्हडलो प्रश्नचिन्ह पडलो आशिल्लो. त्यामुळे हे सगळे घडटा घडटा आमच्यो व्हडल्यो व्हडल्यो मिटींग जाल्यो. आमी मिटींगेन थरयलें की म्हापसा व्यापारी संघटनेची मिटींग जाली, थंयसरूय थरयलें गेलें. मागीर आमी अखिल गोवा व्यापारी महासंघा तर्फे सगळ्या म्युनिसिपालिटीन वचून थंय वेगळ्यो आमी मिटींगे घेतल्यो, अरेंज केल्यो, तांकां विशय सांगलो समजून. आनी गरज पडल्यार म्हणल्यार आमकां जर व्हडलो एक आंदोलन उबारचें पडटलें अशा प्रकारचे आमी सगळे गोंयभर भोंवन एक प्रकारे सगळे अवेरनेस निर्माण केलो. आनी सायड बाय सायड हे करता करताच आमी UD मिनिस्टराक मेळ्ळे. आतां हे मेळोवपा खातीर हो जो व्हडलो जो रोल आसा आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष बाब दामू नायक हेंचेर आमकां
मोठ्या पैकी आमकां मदत केली. तेंच्यांनी आमकां वेळा वेळाचेर UD मिनिस्टराची गाठ घालून दिवपाक, मुख्यमंत्र्याची बरोबर मिटींग करून दिवपाक बऱ्यापैकी हेंच्यांनी रोल आपलो प्ले केलो. त्यामुळे आमकां सगळें सोंपें पडलें. आनी त्यामुळे आमी ह्या मदल्या काळान जे आमकां मुख्यमंत्री मेळपाक जाय, UD मिनिस्टर मेळपाक जाय किंवा PWD मिनिस्टर मेळपाक जाय, ह्या सगळ्या जे वाटचाली आशिल्ले ते आमकां आमच्या प्रदेश अध्यक्ष दामू नायक यांच्यानी आमकां बऱ्यापैकी मदत केली. आनी फुडली जी वाटचाल आमची सुरू जाली. आमी ह्या जे आशिल्ले तेन्ना आमी हे बऱ्याच वेळा आमी डायरेक्टर वचून मेळ्ळे आनी UD सेक्रेटरी मेळ्ळे. डायरेक्टर म्हणल्यार डायरेक्टर कसो आयकपाक जायना, तो म्हणलो हे सरकारान करपाक जाय, आपल्या हातीन काय ना म्हणलो. त्यामुळे आमी मागीर आतां हेका उपाय केले म्हणून आमी जे मोठ्या प्रमाणान मडगांव मार्केट आसा थंयसर व्हडले बरें मिटींग घेतली. त्या मिटिंगेचो तो विशय जाल्लो तेन्ना वास्को मिटींग जाल्ली, अशें सगळे कडेन मिटींग जाल्लेलो. परंतु मडगांव जेन्ना आमी जाले तेन्ना आमी बाब दिगंबर कामत जे PWD मिनिस्टर आसा, ते पयलीं UD मिनिस्टर आशिल्ले, मुख्यमंत्री आशिल्ले, तांकां हो विशय सगळो बऱ्यापैकी खबर आसा. पण आमी तांकां वचून मेळ्ळे आनी तेंच्या मुखार हो विशय दवरलो. तेंच्यांनी सगळो समजून घेतलो. म्हणून आपूण म्हणून हितून म्हणलो लक्ष घालता आनी तुमचो प्रश्न सोडोवपा खातीर आपूण प्रयत्न करता अशें आमकां तेणें आश्वासन दिलें. आनी त्या प्रमाणे तेंच्यांनी आपली वेळा वेळाचेर आमकां मार्गदर्शन केलें आनी आमकां हे प्रश्न सोडोवपा खातीर आमकां मदत केली. आनी हेच घडटा घडटा तेणें आमकां UD मिनिस्टरा कडेन मिटींग कॉल केली. त्या UD मिनिस्टर कॉल करून तिसरो विशय थरलो गेलो की हो सगळे आमचे विशय मांडले गेले. आमी UD मिनिस्टराची मिटींगे बरोबर बाब दिगंबर कामत आशिल्ले, डेप्युटी स्पीकर आमचो MLA बाब जोसुआ डिसो आशिल्लो, DME आशिल्लो, UD सेक्रेटरी आशिल्लो. मागीर आमी सगळे अखिल गोवाचे म्हापसा बरे संघटनेचे पदाधिकारी सगळे त्या मिटींग हजर आशिल्ले. आनी त्या मिटींगेंत मागीर थरलें की कायदो जो एमेंडमेंट आसा सेक्शन 88 म्युनिसिपल एक्टाचे ते एमेंडमेंट करच्या खातीर एक्ट हाडचो अशा प्रकारचे ती सुचयले गेले. तेन्ना बाब UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे यांच्यांनी बाब दिगंबर कामतीक सांगलें की तुमी हितून लक्ष घालात आनी हो फुडलो जो कितें कायदो करूंक जाय तो सोडोवपा खातीर तुमी तो प्रयत्न करात. त्या प्रमाणे थंयसर तें थरलें गेलें. मागीर म्हापशाच्या व्यापारी तर्फे विशय असो आलो की ती एरियर्स जो आसा तो एरियर्स आमकां खूब त्रास जाता म्हणून तेन्ना सांगलें की असो आहा तो म्हणून तो डायरेक्टरांनी गायडन्स दिलें की तूं हो विशय आतां एवेन्सान दवर आनी तेच्या फुडें जेन्ना कायदो येतलो तेन्ना मागीर तो इम्प्लिमेंट अशा प्रकारचे ते तेंच्यांनी तांकां इन्स्ट्रक्शन दिलें. आनी त्या प्रमाणे जालें. पूण जेन्ना म्हापसा चीफ ऑफिसर जेन्ना तेणें जालें तूं बाबा घे भाडें म्हणून तो म्हणलो ना आपूण एरियर्स फाल्यां आपूण कसो करतलो आपूण वाडीव हितून घेतलो म्हणून सांगलें. त्यामुळे परत प्रश्न हो इतलें जावन परत प्रश्न हो म्हणून तो टांगणीक कसो उरलो. त्यामुळे आतां जालें हाका उपाय कितें जाल्यार शेवटी जालें की ना हे जर कोण करतो जाल्यार मुख्यमंत्रीच हो प्रश्न सोडयतलो. त्यामुळे मुख्यमंत्र्या कडेन मिटींग थारोवपा खातीर मुख्यमंत्र्याक आमी वेळ पर्सनली हांव आनी आमी दोगूय जाण कारण आमी दोगूय जाण आमी पार्टीचे त्यामुळे आमी पर्सनली मुख्यमंत्र्याक म्हळ्यार की असो सगळो विशय आसा तेन्ना तुमी लक्ष घालचें. कारण सगळे लोक म्हणटात की आमचें सरकार आसा आनी आमकां जर हितून मेळना जाल्यार कशें जाता म्हणून मुख्यमंत्र्यान सांगलें काय भिवू नाकात आमी लक्ष घालता आपूण आनी प्रश्न सोडयता आनी आपूण म्हणून मिटींग कॉल करता तुमचे म्हणून सगळ्यांचे म्हणलो आनी आपूण तो प्रश्न सोडयता. त्यामुळे आमचे जे आमदार जोसुआ डिसो हेंच्यांनी फुडाकार घेतलो आनी ती मिटींग ती अरेंज केली. आनी त्या मिटींग अरेंज करून जी मिटींग थरलेली त्या मिटींगेन आमी आमचे UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे, स्वता मुख्यमंत्री, PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत, डायरेक्टर ब्रिजेश मणेरकर, मागीर म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे चीफ ऑफिसर शेटकर, मागीर आमी सगळे ऑल गोवा संघटनेचे पदाधिकारी आनी म्हापसा व्यापारी संघटनेचे सगळे पदाधिकारी सगळे कमिटी हे थंय हजर आशिल्ले. आनी त्या मिटींगेन आमी सांगलें की मुख्यमंत्र्यान इतलो अभ्यास केल्लो की तो म्हणून पॉयंट टू पॉयंट सगळे विशय घेवं म्हणून त्यामुळे ते पॉयंट टू पॉयंट विशय घेवन तेजे सगळे विशय थोडे पयलीं घेतले आनी कितें लीज एग्रीमेंट संबंदी मागीर तेणी कित्याक विशय हाडला तेन्ना आमी सांगलें की आमी एक तांकां सांगलें की अशें अशें आसा 2004 जे तेणें सर्क्युलर काडलें सर्क्युलर म्हणून म्हटलां की 10% घेवचें म्हटलेलां पण म्हापसा कावन्सील बॉडीन डिसिजन घेतला की 3% घेवचें म्हणून ते DMAक धाडलेलें आसा लेटर केल्लें आसा तें ताका आमी दाखयलें. ते म्हणलो हे ते म्हणून ते चुकीचें आसा हे तेंचे आमी नेसन हाडून दिलें. मागीर 2014 जे सर्क्युलर आसा सर्क्युलर म्हटल्यार 5 ते 10% वाड करून घेवची भाड्याची म्हणून ते कावन्सील बॉडीन ठराव घेतला की 5% वाडोवचें म्हणून आनी ते म्हणून ते चालू केल्लेलें आसा ते सुद्दां डायरेक्टरान केल्लेलें आसा हांगासर ठराव पास केल्लें आसा.
नंतर काढलं त्याच्यानं अनेक सरपंच दाखयलं की आम्ही दाखयलं मुख्यमंत्र्याक की 17 आणि 19 काढलेलं की PWD रेट लावचे म्हणून. आम्ही म्हटलं की जर आमचे जे भाड्या वाढ जायत आसा आणि पयली 3% वाड प्रत्येक वर्साक मागीर 5% वाड प्रत्येक वर्साक, जे भाडें आमकां पयलीं कमी आशिल्लें, जे आमकां पुर्तुगेज टायमार हे कन्स्ट्रक्शन हे सगळे पयशे आले ते आमकां दुकानां म्हापशेकारान दिल्ले आहा. तेज्या प्रमाणे भाडें कमी आसलें ते आतां वाडोवन खंय 3,000 वयर अशें पावलेलें आसा. आणि त्या बरोबर ते आतां परत 5% भाडें आमी फारीक करीत आसा. आनी तर आतां परत PWD रेट लायतलो. काही जाणांचे सुबेसूय जाल्लेलो आसा. जर PWD रेट लावप कोणाक जे न्यू कन्स्ट्रक्शन आसा आनी जाका ऑप्शनीन दिल्लें आसा ताका मागीर GSLR किंवा PWD रेट ही ताका लायली वयता. त्यामुळे हे जे लायता हे बरोबर न्ही, अन्यायकारक आसा अशें जेन्ना आमी म्हटलं तेन्ना मुख्यमंत्री म्हणलो बरोबर आसा, हे चुकीचें आसा. कारण जेन्ना वाड येता पळय ती आनी मदीं PWD रेट होवंक शकना. तेणी इन्स्ट्रक्शन दिलें की हे चुकीचें आसा. तेन्ना जे कितें वाड आसा 5% ती वाड चालूच दवरची आनी ते PWD रेट म्हणटा ते फक्त न्यू कन्स्ट्रक्शन किंवा जे ऑप्शनांत जे वयता पळय तांकांच ते लागू जातले. अशा प्रकारे कायदोच आसा त्यामुळे ते लागू जातले. अशा प्रकारे तेंच्यांनी तांकां निर्देशन हाडून दिले आनी तांकां तेंच्यांनी ती ऑर्डर दिली. तेज्या उपरांत मागीर विषय घेतलो तेणे तो ट्रान्सफर ब्लड रिलेशन. ट्रान्सफर आतां जे बापायचें दुकान आसा त्या भुरग्याच्या नांवार मागीर ते कोणाचें जावचें अशा प्रकारची चर्चा जाली आनी त्या प्रमाणे ते मागीर त्या खातीर कायदो येता. कायद्या मुळे सोडोवणी जातली. त्या बरोबर जे एरियर्स आशिल्ले आतां हे लीज एग्रीमेंट रिन्यू करतलो जाल्यार केन्ना करतलो म्हणजे सांगलें जाल्यार तो आपण म्हणून आतां सगळें जाल्लें आसा. तर 1 जुनाच्या पयलीं म्हणून जावचें ना. तेन्ना म्हणून हे एरियर्स तुका म्हणून डायरेक्ट हे एरियर्स तुका ते घेवपाक मेळचे ना. ते दाखयले तुवें ते जे ते कारण ते भायर फारीक केले रेग्युलर फारीक करता त्यामुळे तुका एरियर्स ते दाखोवंक मेळचे ना. अशें स्ट्रिक्ट तेणे सारकें थंय तुका इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा. आनी त्यामुळे तेणें डायरेक्टरान म्हटलां की ना आपूण ते सगळें पळयता आनी मागीर मुख्यमंत्री सांगलें गरज पडली जाल्यार तूं सर्क्युलर काड नोटीस काड आनी त्याच बरोबर UD मिनिस्टरान सांगलें जे कितें लागतलें आपली गरज लागतली ते आपूण तुमकां गायडन्स दिता. अशा प्रकारे दिसा तेणें उल्लेख केलो आनी तो विशय आमचो जो रेंगण आसलो तो सोडोवपा खातीर प्रयत्न जालो. आनी हे ट्रान्सफर कायदो करपा खातीर त्या मागीर तो विशय घेतलो तेन्ना ती चर्चा जाली कशा प्रकारचें आसचें. आनी तो कायदो काही केल्लो आसा गव्हर्मेंटान. कालचे जेन्ना विधानसभा आशिल्ली ते विधानसभेन तो बील येवपाचें आशिल्लें पूण सडनली विधानसभा कटेल केल्यामुळे ती विशय तो बील ते येवंक ना. त्यामुळे फुडले हाका येतले. त्यामुळे मुख्यमंत्र्यान म्हटलां आनी UD मिनिस्टरान म्हटलां आनी आमच्या PWD मिनिस्टर कामत तेंच्यांनी म्हटलां की हे जे फुडले आसा काही थोडेशे सुदारणा आसात त्या बिलान ते आमच्या मागणे आसा ते करेक्शन करून ते मागीर बील घालतले. आनी त्या प्रमाणे जे कितें ट्रान्सफर जावपाचें आहा ब्लड रिलेशन म्हणा किंवा आतां काडची ब्लड रिलेशन आमचे ऑटोमॅटीक जाता हांगासर व्हडलो प्रश्न ना. फक्त आमचो प्रश्न इतूच आशिल्लो की एरियर्साचे खातीर आमचे घोडे आमचे अडलेले म्हणटा अशें ते एरियर्स काडून म्हणल्यार ऑटोमॅटीक जे आतां कायदो आसा ती आमच्या ब्लड रिलेशन ट्रान्सफर करपा खातीर. त्यामुळे हे ब्लड रिलेशन करपाक कांय हरकत ना. आमकां डायरेक्टरान आश्वासन दिल्लें आसा आनी ती सीओ आसल्यामुळे 1 जुनाच्यान आपूण इम्प्लिमेंट करतलो अशा प्रकारे तेणें आश्वासन दिलां. त्यामुळे म्हाका दिसता की आमचे खूब दीस आमचे घोडे अडलेले घोडे भिजत पडलेले म्हणटा पळय ते आतां मार्गाक लागलेले आसा. आनी हे मार्गाक लावपा खातीर खरोच म्हळ्यार व्हडलो वांटो म्हणटा तो आमच्या प्रदेशाध्यक्ष बाब दामू नायक यांचे आसा. त्यामुळे तेंच्यांनी दिगंबर कामती कडेन कॉन्टॅक्ट करपाक म्हणा UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे कडेन म्हणा किंवा आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन कॉन्टॅक्ट करपा खातीर आमकां बरोचसो तेंच्यांनी आमकां मदत केली वेळोवेळची मिटींग हाडोवपा खातीर आमचे प्रश्न सोडोवपा खातीर. त्यामुळे हांव तेंच्या चडांत चड अखिल गोवा व्यापारी महासंघ तर्फे आनी सगळ्या आमच्या व्यापारी तर्फे तेंचे आभार मानता. आनी त्याच बरोबर आमचे मुख्यमंत्री बाब प्रमोद सावंत, UD मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे, PWD मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत, आमचे डेप्युटी स्पीकर आमदार आमचे जोसुआ डिसोजा, UD सेक्रेटरी यतीन मरालकर, DMA ब्रिजेश मणेरकर आनी आमचे म्हापसे CO शेटकार यांचे हांव चडांत चड आभार मानता. आनी तेंच्यांनी हो विशय सोडोवपा खातीर बेगींतल्या बेगीन प्रयत्न करचो आनी आमकां व्यापाऱ्यांक सुटावो दिवन आमकां बरे भशेन व्यापार करपाक आमकां प्रोत्साहीत करचें जेणे करून आमी खरें म्हणचे व्यापारी वर्ग हो आमच्या अर्थशास्त्राचो कणो आसा. हो खरो म्हणल्यार हे आमचे व्यापारी भाव रेव्हेन्यू कलेक्ट करता GSTच्या रुपान आनी तो सरकारी तिजोरीन भरतात. त्यामुळे व्यापाऱ्यांक सोयी जरी कांय ना दिल्यो तरी तांकां तरी त्रास करचे न्ही, तांकां कसली अडचण करची न्ही. उलट तांकां प्रोत्साहन दिवपाक जाय बऱ्यापैकी व्यापार वाडोवपा खातीर. आयज वेगळ्या वेगळ्याचेर
वेगळे वेगळ्याचे ऑनलायन म्हणा किंवा वेगवेगळे हांगासर मॉल आयिल्ले आसा, त्यामुळे व्यापाराचेर खरें म्हणल्यार एक प्रकारची गदा कशी आयिल्ली आसा. व्यापार सद्या लोक व्यापाऱ्यांची खंत आसा की आमचो वेपार जायना म्हणून. त्या खातीर सरकारानूय हितून लक्ष घालून आमकां त्रास ना जावचे आनी जे आमचे कितें सोडूंक जाय समस्या सोडोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा तो बेगिनूच सोडूंक प्रयत्न अशी हांव सरकाराक मागणी मारतां आनी परत सगळ्यांचे आभार मानून म्हज्या दोन शब्द पुरो करता. देव बरें करूं. धन्यवाद.